भाई कितें सांगूंक सोदता? आमी आयज जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी पेडण्या आयज उबे आहा हांगासर. आयज आमचो 4थो दीस आहा हांगासर. आयज पावस पळय दो करून पावस पडटा हांगा आमचे सगळे भुरगे आहा. 4थो दीस आयज आमचो हांगासर आमी जशे उबे आहा. हांव आयज चड कांय उलयना. हांव फकत आमच्या गोंयच्या जनतेक आव्हान करूंक सोदता. खंय तुमच्या गोंया फुड्यान आतां आहा हें आहा कशें कितें आहा चल्लां तें. हांव मागता आमचे ऑल गोवा स्टेक होल्डर हेंच्या कडेन. हांव मागता आमचे सावथ गोवा टॅक्सी ब्रदर जे आमकां आनी हांव मागता आमचे नॉर्थ गोवा टॅक्सी ब्रदर हेंच्या कडेन की आनी ऑल गोवा स्टेक होल्डर हेंच्या कडेन आनी आमचे जे कोण हे आहा पळय आमकां फर्स्ट डे येवन सगळ्यांनी हेल्प केल्लो तसो तुमी फाल्यां हांगा प्रेजेंट रावपाचें आमकां सपोर्ट करपाचो. कित्याक फाल्यां जशें तुमकां खबर आहा आमकां फाल्यां अपॉयंटमेंट आहा सीएमाची. आमकां 12 सुमार सीएमान फाल्यां मेळपाक आपयला आनी तेजेर अशें आश्वासन आसलें पयर की आमचे जे प्रश्न आहा आमी जे ताका निवेदन दिल्लें आहा तेजेर सुटावो खंय तरी जातलो म्हूण फाल्यां आमकां सांगला. सो आमी देवा कडेन मागता की आमी फाल्यां सीएमान जेन्ना मेळपाक वयतले तेन्ना हो इशू आहा पळय हो सॉर्ट आवट जातलो हेची आमी आशा व्यक्त करता. आनी परतून एकदां हांव हात जोडून सगळ्यांक मागता की तुमी आमकां हांगासर सगळे जाण आमचे गोंयकार म्हणटा आयज गोंयकार एका हांगासर पावल्या. हांव तशेंच गोंयकारांक सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी आमच्या सपोर्टान फाल्यां मातशें हांगासर प्लीज येवपाचें. देव बरें करूं. निखिल कितें सांगूंक सोदता? आमचो आंदोलनाचो आयज हो 4थो दीस आनी फाल्यां 5थो दीस. आयज अशी परिस्थिती येयली आहा ह्यो पावस पडटा तुमी पळोवंक शकता धोडो पावस पडटा. डू ऑर डाय ह्यो स्लोगन म्हाका दिसता महात्मा गांधीचो याद येता. कित्या खातीर जाल्यार ह्या पावसांत आयज भुरगे आमचे कितें पळयता खंय आहा ते. सो काल जशें सीएमान अपॉयंटमेंट दिल्ली आमकां फाल्यांची 11 सुमार. सो मागता तेचे खंय तरी एक एमिकेबल सोल्युशन येवपाक जाय सगळे भुरग्यां खातीर जे इन द इंट्रस्ट ऑफ जे टॅक्सीकार आहा तेंच्या खातीर. सो अप टू सीएम डिसिजन हे सीएमाचेर डिपेंड आहा की तो आमचो इशू कसो सॉल्व करतलो तो. कशें आहा आमच्या हिंदूच्या धर्मात 5वो दीस आनी 7वो दीस 9वो दीस 11वो दीस असो आसता एक विसर्जीत करपाक. तो सीएमाचेर आहा की आमचो स्ट्रायक तो कसो विसर्जीत करता की कंटिन्यू करता. मागता हांव तेच्या कडेन आनी रिक्वेस्ट करता खंय तरी इन द इंट्रस्ट ऑफ टॅक्सीकार एक बरें सोल्युशन घेवन यो. आमकां राजकारण करपाचें ना आहा. आमी हांगा पोटा खातीर पावसांत रावल्ले आहा. आमी खंयच राजकारण करूंक सोदना. सो मागता खंय तरी एक बरें सोल्युशन येवपाची गरज आहा. कित्या खातीर आयज जे हे भुरगे पावसांत तळमळटा तेंचे भावना पळय कितें आहा ते फिलिंग्स पळय तेन्ना तुका अंडरस्टँड जातलें. आनी मोपा एअरपोर्टार कितें इलिगलिटी चलती वांगडा घेवन जी फाल्यां मिटींग आपयला तेचेर एक परमनंट सोल्युशन दी जेणे करून ह्यो त्रास परतून जावपाक जायना. आनी असो पेडण्याच्या इतिहासांत जो एजिटेशन जाला हेच्या पयलीं जावंक ना आनी हे अशें फर्स्ट टायम जाला अशें म्हाका तरी दिसता. ते भुरगे रात दीस पावसांत तळमळत आहा. सो हांव हात जोडून तेच्या पांयां पडटा भुरग्यां खातीर तरी एक बरें सोल्युशन दी. निखिल बाब फाल्यां सकाळी कशा पद्दतीन हांगा आंदोलन आसतलें आनी सीएमाक मेळपाक वचपाचें आसात आनी तुमी सगळ्यांक उलो सुद्दां घातलेले आसा. कितें सांगता हेचेर? सो पयलीं म्हाका तशें महिला संस्थेन आमची कमिटी आहा तेच्या वांगडा आमचें डिस्कशन आसतलें. सो एक डेलिगेशन आमकां सीएमाक मेळपाक वयतलें. जे आमी पॉयंट दवरला सीएमाच्या फुडें कितपत आमकां योग्य न्याय मेळटा तो पळोवपाक जाय. फुडें आमकां डिसिजन घेवचो. पण हांगा लोक आसतले लोक हांगा रावतले. ओके. आमी जे आव्हान केलां लोकांक हांगासर हे लोक म्हणजे एक्चुअली ते लोक न्हू ते आमचे भाऊच आनी आमकां ते सपोर्टान येता. तो सपोर्ट मागता आनी आमी तांकां परतून एकदां हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की जशें तुमी पयले दीस आमच्या बरोबर तशें तुमी आमच्या बरोबर फाल्यां पासून हांगा येतले ही आशा व्यक्त करता.